विसापरांत तुमकां येवकार. भोमा हांगा जावपी धेंडलो उत्सव गांवकार व्हडा उमेदीन मनयतात. ह्याय वर्साय सालाबादा प्रमाण तांणी तो मनयलो. मल्लिकार्जून देवळा कडल्यान तो काळी माती भोमा पर्यान येता. घराघरांतल्यान ताका तळी दितात. ती ते वाड्या वाड्यांचेर शिजयतात आनी प्रसाद म्हूण वांटून घेतात. म्हजें नांव सुहास विष्णू नायक. हांव सध्या इश्वर सातेरी देवस्थानाचो सेक्रेटरी आसा. बोबायचो धेंडलो आसा तो गोंयचो वाड्या वचून स्टार्ट जाला. मल्लिकार्जुनाचे देवळांतून स्टार्ट जाला आनी तो आतां मागीर म्हादेवाच्या देवळान गेलो, सातेरीच्या देवळान गेलो, मागीर सगळ्या वाड्या कडेन गेलो आनी पुन्हा आतां मराठवाडा वाड्यार थंय येता. सगळ्या वाड्यार वतलो आनी लास्ट मागीर फाल्यां न्हाणयतले वय नागदरी आनी देवळान. हो धेंडलो नाचयताना तुमकां कितें अनुभव येता? हो धेंडलो नाचयताना तुमकां, तुमी ज्या ज्या जाग्यार धेंडलो नाचयतात तेन्ना दक्षिणाच्या रुपान जावं केल्ल्या रुपान तुमकां आमकां प्रत्येक घरान एक एक तळी दिता. नाल्लांनी तालू आनी कितें कशें दवरता तळी दिता, सगळ्या घरांनी दिता. त्या प्रमाणे मागीर ते वाड्या वाड्या शिजयता तळयो आपल्या आपल्या वाड्या आनी फुडें व्हरोन मागीर मल्लिकार्जुन देवळान दिता. हा ते तळी मेळटा तितून सगळ्या पार तुमी देवळा कडेन शिजयता? प्रत्येक वाड्या वाड्याक शिजयता, वाड्या वाड्याक दिता. मागीर थोड्या आमकां आमी वयर पुंडलीक नायक आनी मल्लिकार्जुन थंयच्यान आमचे हे येता, घुमटे येता म्हादेवा देवळा कडल्यान. तशीच आमी हांगा हाडटा. हे आमचे रामपुरी म्हणजे चेनेश्वर भूतनाथचे हे आमचे देवस्थान. हांगासर आमी गणेश चतुर्थी आमची हांगा साजरे जाता. हे गांवाचे नाव कितें? बोमा गांव, बोमा म्हारा भाट, बोमा गोवा. आनी हांगासर आमी तेंचो सन्मान करता, देवा हाडटा, तळी दिता, मागीर गांवांत सगळे भोंवता.